day when Dr. Ram Manohar Lohia he came to Goa आणि ताणी न्हिदिल्ल्या गोंयकारांक म्हणटात पळय ते भाशेन जागयले गोंयकारांक उठून पुर्तुगेजां कडल्यान स्वतंत्रताय मेळोवपा खातीर आनी त्या भाशणांत ते अशें उलयले डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अशें ताणें भाशण दिलें की गोंयकार खरेंच जागले आनी आपल्या स्वतंत्रताये खातीर आपले माय भुंये खातीर ते झगडले आनी निमाणे कडेन आमकां 19 डिसेंबर स्वतंत्रताय मेळ्ळी बी. म्हणजे आतां जे तरणाटे भुरगे आहा पळय तांकां कांय हिस्ट्री खबर ना, सो अवेरनेस करपा खातीर खातीर कितें करपाक जाय? हय, अशा ज्यो टिचरी इतिहास शिकयतात, हिस्ट्री शिकयतात वा असो दीस जेन्ना येता तेन्ना टिचरींनी भुरग्यांक ही म्हायती दिवपाक जाय. ह्या दिसा खेरीत भोव करून ह्या दिसा टिचरींनी न्हयच फक्त की हिस्ट्री शिकोवपी अशें न्हय, अशा दिसा वा एसेंब्लीन सुद्दां जेन्ना सकाळची जेन्ना एसेंब्ली जाता टिचरीन ह्या दिसाचें म्हत्व भुरग्यांक पटोवन दिवपाक जाय. पूण बाकीचे मेमोरियल्स जे बीन आहा पळय थंयसर कांय स्टुडंट्स विजीट सुद्दां करना, म्हटल्यार भुरग्यांक ते व्हरना. सो तांकां परत कांय मेमोरियल्स आहा पळय सिग्निफिकंट मेमोरियल्स आहा, हय सो भुरग्यांक थंयसर केन्ना स्टुडंट्स टिचरी व्हरना. म्हाका दिसता की जे हिस्टोरिकल प्लेसीस आहा गोंयचे तांकां व्हरून दाखोवपाक जाय हिस्ट्री. हय, व्हरपाकूच जाय. म्हणजे आमकां दर एक भुरग्याक जेन्ना तो गोंयांत रावता आपली भुंयेची ताका म्हायती आसूंकूच जाय, फाटभुंयेची म्हायती ताका आसूंकूच जाय अशें म्हाका दिसता. 18 जून जो आसा हो 1946 सालान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे विश्रांती खातीर गोव्याक इल्ले आनी जुलियन हो आमचो डॉक्टर जुलियन यांनी तांकां आपयल्ले आनी ते खूब क्रांती चळवळी 42च्या चळवळीत क्षीण जाल्लेले आसले. पाकिस्तानात तांकां शिक्षा जाल्ली आनी तेच्या खातीर विश्रांती खातीर गोंयान येयले आनी गोंयान येयल्या उपरांत तांकां कळ्ळें की गोंयची जनता अशांत आसा. थंय गोंयच्या लोकांक कायदे एकूच जमाचे कायदे नसले, भाशण करपाचो नसला, एकमेकाचे विचार एकमेका मेरेन पोचोवंक शॉका नसले आनी ह्या परिस्थितीत डॉक्टर लोहिया हे गोव्यात पोचले. त्यांच्यानी क्रांती केली. क्रांती मैदानार मडगांवच्या क्रांती मैदानार त्यांच्यानी भाषणबंदी कायदो मोडलो आणि तो कार्यक्रम त्या दिवशी पासून हो गोंयांत खऱ्या अर्थान क्रांतीची जोड पेटली. आता त्यानंतर 18 जून हो सातत्यान ह्या आझाद मैदानार कार्यक्रम जाय आसलो. स्वातंत्र्य सैनिकांचे सन्मान थंय जाय आसले. गव्हर्नर या मुख्यमंत्री सत्कार करी आसले. हो दीस एक दिसा पुरो साजरो जाय आसलो. लोकांक कितले लोकांक सुशिक्षीत लोकांक हो 18 जून खबर आसा काय ना हो मोठो प्रश्न आहा. ही क्रांतीची ज्योत जी पेटलेली असली ह्या ज्योतीत गोंयांक जे मुक्त मेळ्ळें, पोर्तुगीजां पासून मुक्तताय मेळ्ळी, तेचो गोंयच्या लोकांक आज आमी फ्रिडम फायटरांचे वारसदार जे आसा ते ज्या वेळार त्या लोकांचे कॉमेंट्स बघता, आजचे नवे भुरगे पळयता तेन्ना आमकां दिसता की तांकां तेंच्यांनी जे यातना सोंसले ते खऱ्या अर्थान तांकां खबर आसा काय ना ह्या भुरग्यांक ही मोठी शोकांतिका आसा. लोकांक हे कळंक जाय. एका दिसाच्या भाशणान किंवा एका विशयात मुख्यमंत्र्यान आयज सांगलें की आमी अभ्यासक्रमात तो अभ्यासक्रम तो पट करतलो म्हाका. हां परत सांगू. ठीक आहे हां अभ्यासक्रमात एका दिवसासाठी घालून काय फायदो ना. तर सतत त्या विशयाचो अभ्यास सतत आसांक जावो. सतत हे विशय शाळेंतल्या भुरग्यां मेरेन पावंक जाय. सातत्यान ही गोष्ट लोकांच्या मेरेन पावंक जायी. भुरग्यांच्या अभ्यासक्रमात एक धडो घालून ना, पहिली दुसरी पासून हो अभ्यासक्रम चालू जावो. सातत्यान ह्या पद्दतीचे 18 जूनचे कार्यक्रम जावंक जाय. आणि कोण राम मनोहर लोहियात इतले न्हू गांवांत आसलेलो फ्रिडम फायटर जे गांवांतले स्वतंत्र सैनीक आसा तेंची सुद्दां वळख भुरग्यांक दिवपाची गरज आहा. अमेरिकेत कितें जालें, अमेरिकेत क्रांती जाली, रशियन राज्यक्रांती घडली, तेचो आज अभ्यास करपाक इतली मेंटेलिटी गोंयांत गरज ना. गोंयांत कितें जालें, गोंयांत 15 ऑगस्टाक कितें जालें हे लोकांक कळपाची गरज आसा. आनी मुख्यमंत्र्या कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की सरकारा कडेन की तांच्यांनी ज्या पद्दतीन कुंकळेचो उठाव अभ्यासक्रमान घेता म्हटले त्याच प्रमाणे 15 ऑगस्टाक जे कॉम्रेड चितळे हेंच्यांनी जे चळवळ केली, जो रणसंग्राम अख्ख्या जगाक जो लक्ष वेधीत असलेलो निशस्त्र सत्याग्रही बेछूट जो गोळीबार जालो, जालियनवाला बागेतल्या हत्याकांडाक सुद्धा लाजोवपी असो जो बेछूट गोळीबार आपल्या पत्रादेय
गांवांत जाल्लेलो आसलो तो अभ्यासक्रम सुद्दां ह्या हेतून येवंक जावो, शालेय अभ्यासक्रमात येवंक जावो किंवा तेच्या पद्दतीची हिस्ट्री वेगळ्या पद्दतीन बरोवची गरज आसा. दुसरें गोंया कडेन डॉक्टर मनोहरराव सरदेसाय हांच्यांनी 2 खंडांत इतिहास लिहिल्लेलो आसलो, गोंयची सगळी हिस्ट्री. आयज तो इतिहास खंय वाचतलो जाल्यार कोणा कडेन ना आसा. म्हाजी म्हायती आनी संचालनाक विनंती आसा किंवा सरकाराक विनंती आसा ते इतिहासाची सुद्दां दुसरी आवृत्ती सरकारान काडपाची गरज आसा आनी ती आवृत्ती सबंद शाळांनी जावं सगळ्या अभ्यासक्रमांत दिवपाची गरज. आयज 18 जून आमी पणजी सारके शहराक सेलेब्रेट करता. 18 जून हो आमचो एक गोंयकाराचो एक खरो नामाचो दीस आसा. ज्या जाग्यार आमी गोंयकार लोक जेन्ना पोर्तुगीज राज्यांत रावताले आनी तेन्ना गोंयाक पोर्तुगीज गोंयाक कांय करूं दिनाशिल्ले. अशे टायमार आमी हिंदू लोक जे गांवांनी आशिल्ले आनी अशे टायमार गांवांनी कांय विकास जायनाशिल्लो आनी पोर्तुगीजान त्या टायमार धरलेले की हिंदूचेर अत्याचार करप, हिंदूक पयस करप हें तेंचें राज्य आशिल्लें, हें आशिल्लें राज्यांक चलतालें. अशे टायमार आमच्या अंत्रूज महालांत छत्रपती शिवाजी महाराजान प्रवेश केलो आनी फर्मागुडी गांवाक तेणें फर्मान केलें की हे आमचे जुवारीक नदीच्या आत पडे पोर्तुगीजांनी भितर येवचें न्ही म्हणून. आनी तेणें सगळो आमचो जो जुवारी ब्रीज आसा ते सगळे जुवारी नदी हितून एक आमचो हे उरलो अंत्रूज महाल जाल्लो आसा. त्या अंत्रूज महालाक कोणेच हातभार लावलो ना अशे पोर्तुगीज पयस रावले. आनी ज्या टायमार कुठ्ठाळे गांवांत जे मंगेश देवस्थान आशिल्लें, म्हाळसा देवस्थान आशिल्लें, शांतादुर्गा देवस्थान आशिल्लीं ही तेणी पाडलीं आनी ती सगळीं देवळां अंत्रूज महाला आयलें. आनी तेन्ना खरी क्रांती आमची तेन्नाच्यान सुरवात जाली जेन्ना 18 जुनाक आमचो राम मनोहर लोहिया जो असोळणा गांवाच्यान मिटींग घेत मडगांव आयलो. मडगांव हे लोहियान मोठे एक कार्यक्रम केलो आनी ताका अरेस्टूय केलो. अशे टायमार ही क्रांती आमची चालू जाली आनी ती क्रांती जावन आमचो इल्लो मुखार जाले मुखार गोंयचे लोक मुखार सरले आनी गोवा लिबरेशन जालो. 1961 जेन्ना गोवा लिबरेशन जालें तेन्ना पोर्तुगीज गायब जाले आनी अशे टायमार ते वयतना बोरयेचो पूल सुद्दां तेणी मोडून गेले. अशे खांडेपारचोय पूल तेणी मोडलेलो. अशी खूब घटना करून ते पोर्तुगीज गायब जाले. आनी जेन्ना आमचो गोवा राज्य आशिल्लें, गोवा दमण आनी दीव हे आमच्या भारत देशाचो एक घटक राज्य जालें. आनी मागीर कांय तेंपान आमचे राजीव गांधीने घटक राज्य केलें. आनी 18 जून आयज पर्यंत आमचो बरो सेलेब्रेट करता. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री पणजी शहराक येवन तेणें आमच्या हांगा तेणें फुलां घालून हार अर्पण करून आयज एक आमचे गोंयकाराक एक बरो हें दिल्लो आसा. आयज आमकां पणजे सुद्दां पावपाक मातसो उशीर जाल्लो. सगळे कडेन विकासाचें काम चालू आसा आनी विकास जाता म्हणल्यार गोंयचो खूब लोक मुखार सरले आसा. सगळे फिल्डाक गोंयचे लोक मुखार सरलेले आसा. खंयचेय डिपार्टमेंट घे, एज्युकेशन घे, पुलीस डिपार्टमेंट घे, कल्चरल घे, सगळे डिपार्टमेंटां आमचे मुखार गोवा गेल्लो आसा आनी असो गोंयचो विकास जातलो अशें हांव आमचे आयज 18 जुनाच्या दिसा सांगता. तेन्ना गोंयकारांनी सगळ्यांनी भारत देशाचे प्रधानमंत्री आमचे नरेंद्र मोदी सर जे कितें बरें करता तेजे फाटल्यान सगळ्यांनी रावचें आनी गोंयचो आनी तसो भारत देशाचो विकास करपाक सगळे गोंयकार आनी भारत देशाच्या लोकांनी एकच रावचें. इतले 2 शब्द हांव 18 जुनाच्या दिसा सांगता आनी हो आमचो क्रांती दिन आयज बरें उमेदीन साजरो करुया इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमंतक.